पर्यटन थळांचेर सरकार विकासाचे प्रकल्प वाजत गाजत उभारता, पूण उपरांत त्या ट्युरिस्ट स्पॉटाचे आनीक कसले तरी स्पॉट जाल्ले असतात। पर्यटन खाते मागीर मान वळोवन पळयनात। मये तळ्यार ह्या सगळ्यांचो सध्या अनुभव येता। पळयात महेश गोवेकाराचो हो खासा रिपोर्ट। आम्ही आता जे उभे आसात ते मयम लेक, एक व्हडलोसो ट्युरिस्ट स्पॉट, फेमस पयलींसून हो आसा आनी सद्या तेजे फाटल्या 2 वर्सां पयलीं हांगासर इनॉग्रेशन जाल्लें। आनी ही जी फाटल्यान म्हाका दिसता तो काळोख, ही पार्किंग प्लेस हांगातली। हांगा फुडें शॉपाय आसा, पूण आतां सद्या अशी परिस्थिती जाल्या की हांगासर जे पार्किंग एरिया आसा थंयसर खुबशे अनैतीक प्रकार हांगा घडटना दिसतात। आणि तशी माहिती जे थळावे लोक हांगा आसा, जी लोक शॉपां आसा तेंच्यांनी म्हटलां की हांगासर खुबश्यो रातच्यो गाडयो येतात आनी अशे प्रकार हांगा घडपाक जायना, कित्याक तर हांगा एक हो ट्युरिस्ट स्पॉट। फाल्यां जर हांगा कितें व्हडलो प्रकार घडलो जाल्यार ह्या ट्युरिस्ट स्पॉटाचें नांवूय खराब जावपाची शक्यता आसा। तर तशेंच तेंच्या आतां एक म्हायती दिल्याक तेंच्यांनी सांगलें की हांगा ज्यो लायटी आसा त्यो बऱ्यो आसा, पेट्टात, पूण हांगासर ज्यो पेटयनात त्यो कित्याक पेटयना त्यो खबर ना, पूण त्यो काळोख आसल्या कारणान हांगासर जे खुबशे कोण येतात तेंच्यांनी म्हटलां की बाटल्यो हांगा दिसता, ते रातचे हांगासर उडयता अशें आमकां दिसता। कित्याक काळोख आसल्या कारणान हांगासर जे घडटा ते काळोख आसा म्हणून घडटा, पूण सद्या लायटी ज्यो बऱ्यो आसा त्यो कित्याक पेटोवपाक जाय, तेतून हांगातली जी सोबीतकाय आसा ती बी दिसतली। पूण आतां कशें आसा, हांगा ज्यो लायटी खातीर तेंच्यांनी पंचायतीन लेटर दिल्लें अशें म्हणटात ते, पूण ताचेर अजून पर्यंत कांयच कारवाय जावंक ना। एक मयम लेक हे फेमस, पूण अशे ट्युरिस्ट स्पॉट आसा, पूण रातच्यो हांगा लायटी पेटपाक जाय आनी जे पार्किंग प्लेस आसा थंयसर कितें घडटा ते कमी जावपाक जाय अशें लोकांनी मागणी केल्या। मयम लेक आसा हांगसर, ही पार्किंग एरिया आसा, ट्युरिस्ट स्पॉट, आनी हांगसर भरपूर अशे प्रकार घडटा अशें म्हाजे नजरेक दिसता। मेन म्हणजे हांगसर काळोख आसा एकदम। स्टार्टींग जेन्ना हांगा मयम लेक चालू केल्ले तेन्ना बरो फोकस घातलेलो आनी बऱ्यो लायटी आसलेल्यो, तेन्ना हांगसर लोकूय बरे येताले आनी मातशें कितें तरी दिसतालें आमकां। आतां कितें केलां हांगसर, ह्या जर 6 म्हयन्यांक पळय जाल्यार सामकें काळोख आसा हांगसर। 7 जाली काय काळोख पडटा आनी हांगसर खंयसून येवन लोक हांगसर नाका तसले हे करता। हांगसर एक म्हणजे बाटल्यो आसता भरपूर फोडलेल्यो हांगसर, आनी रातचे पळय थंय वचा सारकें ना कोणेनूच हे एरियेक भितर। हांवें ग्रामसभेक हो प्रश्न मांडलो, ग्रामसभा जावन म्हाका दिसता आतां 2 म्हयने जाले, हेजेर अजून कांयच कोणेच कितें एक्शन घेतलेली ना। तेन्ना म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की हो जो काळोख आसा ह्या काळखान हांगसर नाका ते प्रकार घडटा आनी आमी हांगसर लागीं आसल्या कारणान आमचे ते नजरेक दिसता आनी आमी खंय तरी काम करता तेन्ना हे असले प्रकार म्हाजे तरी गांवान अशें घडपाक जायना। खंय आमी वेव्हार करता पळय थंय हांगसर साफ सफाई पासून करपाक 8-8 दिसांनी येता, पण डेली हांगसर ह्यो बाटल्यो फोडलेल्यो आसता। तेन्ना हेजेर मातशें कोणें सगळ्यांनी आमचे जे कोण लिडर्स आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून हे मातशें जे कितें चल्लां हांगसर पळय ते मातशें बंद करचें। आनी ह्यो लायटी बऱ्यो आसा काय गेल्या बी त्यो? लायटी सगळ्यो बऱ्यो आसा। हांवें कितें केलें तरी पण जेन्ना कस्टमर येता कोण येता पळय तेन्ना गेलें हांव आनी कावंटराचेर वचून बसून ते पळय चेडूं एक आसता तेका विचारलें, बाय हांगा लायटी पळय, जेन्ना म्हाजे नदरेक हांगा प्रकार कसले तरी दिसले रातचे, तेका विचारलें की हांगा ह्यो लायटी कित्याक तुमी रातच्यो पेटयना? ते म्हणलें आमकां खबर ना, जे कोण पळय ट्युरिस्ट चलयता तेका तूं विचार। मागीर तांकां कॉन्टॅक्ट केलो तर सांगलें बीन तांकां, तर कोणूच लक्ष दिना। तेन्ना हेजेर मातशें लक्ष, कारण ह्यान फुडें हांगसर न्हू मोठे प्रकार घडपाचे आसा अशें म्हाका तरी दिसता। तेच्या पयलीं हेजेर एक्शन घेवपाची। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी।